Gesù Krista, Undia Paliponascha, Namo Namo Sodvandara, Sacramentantam Karacha, Namo Namo Gesù Krista, Undia Paliponascha, Namo Namo Sodvandara, Sacramentantam Karacha, सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावलाय, देव पडली पण तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय, उंड्या वायनार येवन तूं आमचें काण जाताय, आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनासच्या, नमो नमो सडवंडारा, सक्रामेंतांतां काराच्या. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगो आयल्या, तुजे तान बुजवण आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये, तुजे कृपेचे देण्या भांडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनासच्या, नमो नमो सडवंडारा, सक्रामेंतांतां काराच्या. मी सगळ्या आमकां राखचो, आमकां बसचो, आमच्या संगता सदांची येवचो. तो आमकां मेळोंक आयला, आमच्या संगता रावोंक आयला, आमच्या संगता तेजें आजरपण आसा करूंक आयला. सोम्या तुजे मुखार आमी आसा, आमकां सदांच सांबाळ आनी राख, आमकां बऱ्या तरान पोस, चड आनी चड मापान तुजो मोग करूंक आमकां शिकय, आणि त्या प्रमाणे आमचे जिवीत मुखासून व्हरूंक आमकां आदार दी. लागीं सरतां सोम्या सागतां तुजी गोडसाण, तुजे संगी रावून विसरतां जिणे कोडसाण. संतोष जातां आमी घेवन तुजे दर्शन, साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनासच्या, नमो नमो सडवंडारा, सक्रामेंतांतां काराच्या. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Jesu हर गाडयो ग्लाब तुका सम्या वंदा तुका सम्या जीवा जेजू आमकां दिलाय दवरतो बावाड त्या बावाडतान सदांची तुझे पुन्हा जीवनपण आमकां वांटेले गेलाय सम्या वरत्या तराचो प्रकाश आमचे प्रकाशताय तो चड चड मापा तूं आमकां लागीं आपयलाय लागीं घेतलाय सम्या वरत्या दिसा तूं आमकां लागीं घेतल्या खातीर तुका आमी आभार मानता तुज्या वरत्या जिवितान सगळें बरेंपण आमी वखणटा सुमेचे वरते ना सुमेचे आमली रगत ह्या वेळा आमच्या भुरग्यां हर एका भुरग्यां धीर मारच्याक वर्त दरा मोर मारन बरेंपण आमकां जावच्या सम्या जेजो तुजे लागीं आमी मागता जेजो तूं आमकां जाय जेजो तूं आमचे सांगात राव जेजो तूं आमकां म्हाक जेजो तूं आमकां मुखार सून व्हर जेजो आमचे थंय व्हरत परवसो उपजाय आमचे थंय बावडतेची टिका तूं रुता कर चड आनी चड मापान तुजें बरेंपण आमकां दी सम्या हालेलुया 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 सम्या मुखार आमी आसा सम्याचे वरते हजरपण आमचे सांगात आसा पुन्हा जिवन जालो जेजू आमकां मेळोंक आयला तोच जेजू आज उण्या वरपार आमचे सांगात आसा तकली आमची बागोवया नमस्कार आमी करुया वंदन ताका करुया आमचे जिवन ताका समर्पिया आराधना रे वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधना रे वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 सगळे आमी बसच्या मोगाच्यानो सोम्याचे आजारपण आमच्या सांगाता आसा म्हणून आमी सदांच भोगचे आनी त्या आजारपणांत जेजू करस्सो आमच्या सांगाता पुन्हा जिवन जावन वांटेली जाला खुर्सार मरण पावता आसतना आमकां सुटका मेळ्ळी बाबा ताचे गुणां जावन ताचे पुन्हा जिवन म्हण आमच्या जिवितांत नवें सांवाडूंक शकता शिवाय ताचे मरणांत आमकां नवें जिवीत तो मरण पावोंक नातलो जाल्यार आमी नव्यान रुपी जाता नातल्या तो मरण पावलो त्या देखून आमकां नवें जिवीत लाभलें सम्या कितलेशा जाणांक तुवें त्याच खुर्सार जावन सकयल पळयत आसतना कठोर जावे ते आसलें कठीण जावे ते आसलें रागार पेट येते आसलें बारीकपणाच्या ताणेन तांकां भस्म करी येते आसलें पूण त्या खुर्सार जावन तुवें सकयल पळयत आसतना दिसले तुका बिरमोत त्या लोकांची थंय बोब घालनासले तुज्या विरोध मार नासले तुका केळकुळा करनासले जाल्यार तुज्या काळजांत बरेंपण आसलें देखून तांचे खंयचेय वायट तुका वायट करूंक शकना तुज्या त्या बरेपणाच्या काळजांतावन वावले वर्ते भिरमतेचे उतरां ते कितें करतात ते नेणांत तांकां बक्षी बापा तें तुजें दैवीकपण तें तुजें देवपण तुजें देवपण
थंय जावन ते उपजनातले जाल्यार तुजे कुर्साचें मरण कांयच फायद्या येतनातलें. कुर्सार तो मेलोय जाल्यार सोम्या तसलें देवपण आमकां ह्या बोईंत तुवें आसा केलाय. आज आमी हेरांतय दायळ जाता आसतना, हेरांतय मोवाळ जाता आसतना, हेरांतय काकुतीच्या नदरेन आमी पळयता आसतना, हेरांतय बिरमत पावता आसतना ताणें कितेंय केल्यार कितें वायट केल्यार तें वायट म्हणून आमकां बगनासतना आमी तांचें थंय बरेंपण दाखयलें जाल्यार तें जावन आसा दैवीकपण तुजें आमकां तुवें दिल्लें. तें आमी आज सांबाळून व्हरूंक आमकां आसा तो पवित्र ग्रंथ. सोम्या, कोणाच्या जिवनांत तूं निराश आसा तर, कोणाच्या जिवनांत एक सुरपण एकांत आसा तर तूं सण सोडिनाय. त्या खातीर आमकां क्रिस्तांवांक वट्टें एक देणें आसा. आमी सोम्या लागीं धांवल्या पुरो उरलें सगळें तो पळोवन घेता. निराश जाल्ले आनी कितेंच ना, आमकां आसलो आस्रोत मरण पावला आनी आमकां कोण परत आमच्या त्याच मासली पागच्या कामाक पाटी या म्हूण जेरुजालेमा धांवनो दोगसीस एम्माउसाच्या वाटेर वचोंक लावले. कितें करचें म्हूण कळीत नासलें. तांचो सोमी नातलो, तांचो सोमी मरण पावला आनी कांयच करूंक साध्य ना म्हूण तांणी चिंतलें. त्या देखून जेरुजालेमा धांवनो एम्माउसाक 7 मैलांच्या वाटेक ते लागले. आमी यादय कितें म्हणे करया, आमचें जिवन मुखार सून व्हरया. हे 3 वर्सां सोम्या सांगात आसतना कांयच फिकीर नासली. आतां परत आमी आमच्या वाटेक लायता आसतना आमची कामां आमी मुंदारसून वचोंक आसात म्हूण निराश जावन वचून आसले. वाटेर मेळ्ळो तसो तांचो इश्ट वाटसुरी. कोण म्हूण कळोंक ना. उलोवन उलोवन वता आसतना तांचे कडेन जेजून सगळें विचारलें. आयकलो जेजू सगळें, तांकां कितें सगळें कळीत आसा. तुका कळीत ना गी, हरएक लागीं कळीत आसा कितें घडिल्लें आसा. त्या सोम्याक ताणें मारलो, कुर्सार ज्यूश मारलो, अशें जायते ताणें उल्लेख केलो. जेजू सगळो आयका लागलो आनी उपरांत पवित्र पुस्तकाची उतरां मोइशेच्या काळांत न्हू जेजूच्या त्या मरणा पर्यंत कितें आसा लेखलां तें सगळें ताणें तांकां सांगलें. ह्या वेळार बोवा पुरबायतरान ते आयकोंक लागले. ह्या मनशाक खंय जावन काय इतली जाणवाय, ह्या मनशाक सगळें कळीत आसा न्ही गे म्हूण तांकां बगलें. पूण तांकां ताची वळख धरूंक जाली ना. पूण थंय वेता वेता सांज जाली, इश्टगत वाडली. दोगी म्हणा लागले, तूं मुखार वचनाका, रात जाली, आमचे सांगाता राव, आमचे सांगाता तूं राव, आमचे सांगाता तूं राव. आनी त्या वेळा जेजू ओपून घेता, रावता, उंडो मारता आसतना तांकां वळख मेळटा. आनी त्या वेळा ताणें म्हणलें उतरां, तो आमचे कडेन वाटेर येतना तीस सुवार्थेची उतरां उलयतना आमची काळजां पेटोवन आसली न्ही गे, आमची काळजां लासतली न्ही गे. लुकाचो वंजल बोवा पुरबायतरान आमकां सांगता, आमची काळजां लासतली न्ही गे. जेजूचें उतर तसलें मोगाचें न्हू. तुज्या आनी म्हज्या काळजाक दिता तें समाधान, तुज्या आनी म्हज्या काळजाक दिता ती बुजवण, तुज्या आनी म्हज्या काळजाक दिता ती सवस्काय. जांग बरो आमी दडपडी कांगाल जाता. जांग बरो आज पिडेस्त जाय ते वळवळट आसतना कितें करचें म्हण कळीत जायना. नित्राण जाता आसतना कुडीन त्राण नातल्या तेन्ना कितलें वखद केल्यार पिडाक गूण जायनातल्या वेळार थोडेपडी बगता निरासपण, खंय वेचें, कोणा लागीं वेचें. पूण जेजू परत त्याचे मोसाच्या वाटेर आसलेल्या त्या सिसांक कशें धैर्यान भरता, कशें भक्तेन भरता, कशें बावडता भरता, तशेंच आमकांय त्याच बावडतान तो आज भरता.
आमी बाबाट तोगडोन घेनासतना जिवनांत बऱ्या जिणेची येवंक तो आमकां आपयता. स्तुती गायन करुया. सोम्या सांगात एक सव्या. सोमी आमकां राखणी सांबाळ. तुज्याच त्या गायनांत आमी एक जावनची येत आसतना गायन जावन आसा आमच्या काळजाच्या गुणायेतावन आमी देवा मुखार दवरची आमची बोगणां. आज त्याच एम्माउसाच्या वाटेर आसलेल्या सिसा बरी आमी जायते दंडळटाव जावंक बरो. आमचो बाबाट तडबडी गटायन उराना जावंक बरो. तडबडी आमकां स्वामी कितें करता आनी कितें आमची मागणी आयकना. इतलें केल्यार कित्याक आनी म्हाका जाय जाल्यार सवकासाय बगना. अशें जायते आमी बगता. पिडेस्त म्हणूंक बरो. इतली कठोर पिडा म्हाका कित्याक दिली. म्हज्या भुरग्यांची गत कितें, म्हज्या कुटुंबाची गत कितें, म्हाका कित्याक ही पिडा आयल्या. सोम्या तें बावट्टांची येवंक आमकां मेळिल्लो एक उल्लेख एम्माउसाच्या वाटेचे सीस. बावाट दंडल घेवंक न्हय. गटायन मुखार वचो. सांग बरो पिडेस्त आमी जाता. सांग बरो कश्ट येतात. सांग बरो तडबडी संकश्ट आमकां मेळटात. सांग बरो बेजाराय आसा. कितें आमकां कळीत ना. जवसार खंयच्या रितीर आमकां बेजाराय हाडटा, खंयच्या रितीर आमकां नाडटा, खंयच्या रितीर आमकां संतोशान जिवंक सोडिना. ताची वळख करना तो आमकां नाडचें आनी आमचो संतोश ताणें नापयस करूंक पळोवचे घडयो आमकां कळीत जाले जाल्यार आमी ताका वळख जायनातल्या. सोम्या सांगात एक जाव्या गावया वर्तें गीत आनी सोमींत आमकां आदार दिवं दी. Page number 120, C48. ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೆದಿ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ. ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಅರಸಿ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ. ನಮ್ಮ ಆಶ್ರಯ ದೇವಾ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿನೇ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಶತಕೋಟಿ ಜನರಲ್ಲಿ ನನ್ನನ್ನು ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಹುಡುಕಿನೇ ಕರೆದಿರುವೆ ದೇವಾ. ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ. ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತೊಳೆದು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ಎಲ್ಲ ಪಾಪಗಳನ್ನು ತೊಳೆದಿದ್ದೇನೆ ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನಿನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ್ದೀರಿ. ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ಸೇವೆ ಮಾಡಲು ಸದಾ ನನ್ನನ್ನು ಸನ್ನದ್ಧಗೊಳಿಸಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Somi amso sadan sumo karta
सोम्याच्या त्या जीवनात सगळे बरेपण बघूंक आमी आयती जाल्या सोम्या तुजो आदार आमकां दी ह्या मोगान बरो सोम्या चड आनी चड मापान तुजो मोग आमकां करून शिकय जयच्या मोगान जयच्या मले रक्ताचे बोल चड आनी चड आमच्या थंय जावच्याक सोम्या आमकां सांबाळ जेजो तुजें वर्तेपण आमच्या थंय सदांच आसत आमकां तुवें तुज्या आमले रक्तान धुवन काडलाय आमकां नितळ केलाय तुज्या मोगान बसलाय सदांच आमकां राखताय आमकां एक वर्तो आसरो जावन तूं सदांच आमचे सगळ्यात आसाय तर आमी तुका आभार मानता ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ರೋಗಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ಕೊಡಲು ಬಂಧಿತರಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆಯ ಕೊಡಲು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಅಡಗಿಸಿ ಬಿಡಲು ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕವ ಮಾಡಿರುವೆ ನನ್ನ ನನ್ನ ಕರೆಗೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 जावन आमी जियेवया सोम्या ते आमची नदर घालया सोम्या आमकां केन्नाच सोडून सोडिना कित्याक अरे एकल्या खातीर आयिल्लो सोमे ताचे काळीज अशें म्हणटा की त्या काळजांत इतली मोवाळाय बरोवन आसली की कोणाचेय सुखेचे जिवन ताका कळीत असलें जाल्यार ती सूख त्याच्या दैविक काकुलीच्या वर्त्या मोगान तो बोगसून काडटालो त्या खातीर आमी म्हणटा हर एक आत्मे कितलेय कठोर जावं दी अकरेच्या घडये तांणी सूख मागली जाल्यार त्याच सोम्याच्या बोगल्याक आसलो सोरपण केल्लें सूख केल्ली त्या खातीर ताका ती शिक्षा फावो जाली जाल्यार पाश्चात्ताप तो भोगोना सोम्या कडेन ताणें मागलें इतलेंच म्हाकाय तुज्या राजांत जागो मेळत गे म्हजो उडास काडताय गे तितलेंच पूण सोमी म्हणा लागलो आज तो म्हजे सांगता त्या वायकोटांत आसतालोय सोमेचे काळीज तें कोणाकी ना म्हणसो न्हय हर एकल्याची पातकां तो बगसिता हर एकले की मोवाळाक आपयता जायते जाणां आमकां ताचो ताळो आयकता आनी आमी त्या प्रमाणे आमचें जिवन मांडून हाडटा थोडी जाणां आमी आयकल्यार नेकार करता म्हाका कित्याक पडोन गेला म्हणल्यार बरी आमचें एक इनडिफरंट एटिट्यूड काडून आमी बरें जावंक जायना सोम्या तें एक जाता आसतना सोम्याची काळजाची मोळाय आनी गोडाय आमी बगूंक जाय सट्टेक आमी कांय तकले आटोवची गरज ना खुर्सारतावन ताणें घाल्ली दिश्ट त्या इतल्या निष्ठूर लोकांक
त्या लोकांची सूख ताका दिसोना. तांणी करचें कितेंय सोडून आसा तर तांकां कळीत नासतना ते करनासात. तांकां बगसी दैवीक जर तेज्या काळजांत हांव वळिल्ली त्या लोकांक बुजवण आपल्या बापा लागीं जावन ताणें मागोवन घेतली. आपल्या बापाच्या हातांत ताजो आत्मो दिल्लो, मात्र न्ही आसता तो आत्मो संपूर्ण तरान ताणें ओपसिल्लो. एक दीस आमी तो आमचो आत्मो ओपसूंक आसा. असो आसतना आमी आमचें जिवन बऱ्या तरान जियोंक आसा. फाल्यां म्हण पाटी घालूंक वचनाकात. आजच तें नितळ कर, कितले संतोश भोगता कळटा. नितळ निर्मळ जिणेंत असो संतोश पातक जिवनान ना. तात्कालीक प्लेजर पूण खंयच्या फायद्याचें न्ही. कितल्या पुरवायची जिणी जियेत, कितले मोगाची जिणी जियेत, कितले ताळ्यान बरयेत, कितले काकुतीन बरयेत. जायते जाणां आपल्या जिवनांत देवान केल्लें बरेंपण हेरां तें उदार जावन जिवन आसा. तांचो संतोश वर्णूंक असाध्य. तांकां मात कळीत आसा तो, कित्याक तसल्यांत तांणी तृप्ती भोगल्या. सोम्या तें एक जावन सोम्याच्या जिवनांत वांटेली जावन सोम्यान जें कितें केल्लें त्या प्रमाणे आपलें जिवन हेरां खातीर दिवन ती आसा. मोगेचे भावन आनी भयणीनो, आमच्या हर एकल्याचें जिवन तसलें जिवन जावच्याक पाद्रे पियो आमचो वर्तो सांत आमकां आपोवणें दिता. जेवणसाराक लागशिल्ल्यान वळखलो, जेवणसारची विदोळी कितें म्हण जाणा जाल्लो, जेवणसाराक आपल्या काटल्या लागीं पळयल्लो. पाद्रे पियो ताच्या नाडणेक वळख जायना. ताका आपल्या जिवितांतून पयस सरोंक तो सांगता. तो ताका येवन कितले उपाद्र दिले जाल्यार तो भियेना. ताचे कडेन झगडून ताका भायर धाडटा. इट इज अ वॉर बिटवीन गूड अँड द बॅड. पाद्री पियो तें आसलें बरेंपण, अणव्या नश्ट्या जेवणसारा तें आसलें अणवेपण. दोगां मदें झूज. पूण पाद्री पियोची सखत वर्ती आपल्या बापाक मानवून मागणें त्या काळजाच्या गुंडायक आसची भांगाराची की म्हणून समजून घेतलो. पाद्रे पियो त्या तेजे लागीं एक जाता. ताचे काळजाचें दार मागणें म्हणल्यार त्या भांगाराच्या साव्यंत तो उक्ते करता. दोनूय काळजा मदें जावचो तो संवाद जेजूच्या आनी पाद्रे पियोच्या काळजांत जावचो व्हरतो अनुभव तो भोगता. मोगेच्या भावन आनी भयणीनो, तसलो अनुभव जोडूंक गो आमी जेजू लागीं मागया. कृपा मागोवन घेवया. सगळीं एक घडीभर उबी रावया. पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवंक पवित्र आत्म्याची मजत मागोवन घेवया. चडान चड मापान पवित्र आत्मो आमचे थंय येता आसतना ताच्या दैवीक देण्यांनी ताच्या वर्त्या मोगाच्या फळांनी आमकां बरो दी. दैवीक देणी वर्ती जावन आसात त्या देण्यातून आमची सगळी मोत उजोडावन दी. गिन्यान जाणवाय आमचे थंय कितें सगळें बरेंपण करूंक आसा तें सगळें करूंक तोच पवित्र आत्मो आमचे थंय यथेश्ट मापान बरोवन आमकां आदार दी. पेज नंबर 138, D7. कृपेच्या सागोरा
त्याच पवित्र प्रासकरी तेच मापान बरोवन दी तकलेतान तळे उपरांत जाल्यार एका शिराशिराने वळोवन दी स्वामी म्हणटा हांव तो म्हज्या मजतदारा धाडटलो म्हजो मजतदार तुमचे थंय काम करतलो म्हजो मजतदार सत कितें म्हण तुमकां उगडापे करतलो म्हजो मजतदार येतना कांयच उणें म्हण तुमचे थंय आसचें ना त्याच देवाच्या उतराची परगटणी तुमकां करून शिकयतलो जें कितें तुमी उलय जाय जें कितें तुमच्या जिवनांत तुमी मानून जाय तें सगळें तुमकां तो शिकयतलो म्हणटा तसो पवित्र आत्म्याची सगत आमचे थंय वळो दी आनी देवो दी गुडकर तू भाव पयस्कर वायटा विज्ञान दे सदां सुनिवार बाबा वाडय तू भाव सगळं पयस कर वायटा विज्ञान विज्ञान आमकां निवार सोम्या सुनिवार सदां सदा कडेन सांबाळ कुरपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदारा तसोच आमचे थंय हर एकला थंय देंवता आसतना आत्म्याची सकत आमचे थंय वाडटा आसतना सोम्या तें आमचो मोग आमचो सम्मान जें कितें पाद्री पियो म्हणटालो तेच मागण्याची वरती सावी आमची वर्क जाताली मागण्याची सावी चालू जाताली मागण्याचो संबंध आमचे बोगणा जेजू थंय एक करून शकताली तेच पवित्र आत्म्या ये कर तुज्या पिडा कर कर सम्या सम्याच्या वरती आत्म्या दाळ आत्म्या पवित्र आत्म्या देव आमचे थंय आनी आमकां हर एक लागीं तुज्या वरत्या चातुरायन बरो तुका दिवास म्हाका तुजी काम केलीस पयस करिनाका वर्णोक तुका दिवास म्हाका तुजे काम केलीस पयस करिनाका देण्याच्या दातारा सगळे आमी दिमेर पडया सुमेचे आशीर्वाद घेवंक आयती सभ्या सुमे आमकां आपयता ते तर त्या आशीर्वादाक त्या आशीर्वादा दोरी सुमे लागीं आमी एक सभ्या साष्टांगामान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सन्मोगवेच्या अस्कल
मागिता तुका दोगांच्या स्पिरीटला समसमी नाव वाटता Bagaimun Padre Pio Bapa प्रकाश भरीत Krista सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या आशीषीचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत चढोय फ्रांसिस्का स्पिरितान जीव सदा कुर्साचो कुरो चढोय भाग्यवान पाद्री पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वाहून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचिका जेजू पेंगून शांतीचे हातेर जालोय भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या संपियो आम पसोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही पाव जावचे खातीर देवा तुवें कपुजे याचा संपाद्र पियो तुझ्या पुताचे तुझ्या कष्टाने एक विशिष्ट दरान वांटेली जाऊनचे वर्ते भाग पाव गेले तुझ्या विनंतीन कितें हांव मंत्री करून मागता ही कृपा दाय कर आणि चड जावन जेच्या मरणांत एक जावन जियोवची आणि त्याच्या जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां पाव कर महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय म्हाका आनी तुमी घेतल्याच सदां आनी तुमकां मेळटले बडे आनी तुमकां उक्तें जातले आपले हांव बडयता सोदता आनी मागता तें म्हाका मेळशें कर प्रत्येक तरान लेफ्ट किडनीची सर्जरी नासतना गुण जावच्या खातीर एकलो मागोन आसा सारकें फंक्शन किडनी करून दी म्हणून ताची विनवणी जावन आसा बऱ्या कामाचे संबळाचे जातींतले वगें काम मेळोंक BP शुगर कंट्रोल जावंक बरी भलायकी मेळोंक रीण बारीक जावंक आनी जाग्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक मागोन आसात बोर्ड रिजल्ट्स बऱ्या तरान येवच्या खातीर भुरग्यान विनंती केल्या वैयक्तीक कारणां लागून कामाक रेजिग्नेशन दिल्लें एक्सपिरियन्स लेटर मेळोना जातींतले वगें एक्सपिरियन्स लेटर मेळोवन दी म्हणून विनंती करनासात पोताचे आस्माचे प्रॉब्लेम गूण जावंक 6 म्हयन्याच्या भुरग्याक रगत उणें आसा ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागोन आसा रॉडनी कस्तलिनो ताच्या दोगा भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोंक मागोन पाद्री बेलाकी विनंती करून आसा पोताचे ऑस्ट्रेलियांतून येवचे पैण बऱ्या तरान जावच्याक पोताक आनी सुनेक आनी भुरग्यांक बरी भलायकी मेळच्याक मागोन आसात प्रेसिला एकले स्त्रियेची मेमरी पावर पाटी येवच्याक टेन्शन पयस जावच्याक मागोन आसात पाद्री बेच्या वर्ता विनंतीन आमी जेजू कडेन मागया आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पयस जावन तुजें राज आमकां येवं
तुझे कशी सर्गा जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार Aman mere kur pemrele somje sanata sram ta ton sodyan sodin paul je kuschen jeso. भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पेंक तिरनिदिक आता आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन Mahima bapa ani puta ani pavitra atmya ka. सदी तसा तन सदा सुरता आमेन जय चा पवित्र काळजा तुझे रामध्यता. ये जय मजा जेसो तुवे संगलाय. सदा हांव तुमका सांगता. तुझ्या नामान कितें तुम्ही मागल्या म्हजो स्वर्गीचो बाप तुमका दितलो. आपले बापा कडेन तुझे नांव मागता ते म्हाका फावो कर. प्रत्येक तरान आशा आचे पेट स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागोन आसात जायते कंटेन आसात. सोम्या ताका पाव पाद्रे पियो खंयची कॅन्सरची पिडा आसल्या ती गूण करचो तूं. ती कॅन्सरची पिडा गूण कर. एप्रोचीन तिचे कॅन्सर परत किमो गायला आनी ते किमो ती करनासा. सुम्या तिकाय तूं आपोड आनी तिच्या कुडीक जाय भलायकी दी. सेलीन तिचे कॅन्सरची पिडा तशेंच आमी मागता आल्विना खातीर. आमी मागता डेनिसा खातीर. वॉल्टर ताची पिडा. रोसलीन ताची ती कॅन्सरची पिडा सगळी गूण जावंक ह्या वेळार आमी मागया आनी ताक बरें लायफ पार्टनर मेळच्याक. फादर पियो केल्लीं पातकां बोगसून म्हाका नव्या जिविताच्या वाटेक हाड म्हणटा. फादर पियो लागीं बरें एक काम मेळच्या खातीर. आर्थीक समस्या परिहार जावच्या खातीर. त्या जिवनांत आसली लिगल केस काण सारकी जावच्या खातीर. कॅन्सरची पिडा बायोस्पी आनी तूं रिपोर्ट बरो येवं दी म्हण परत आनी एक मागोन आसा. कॅन्सरचे सिकनेस परत गूण जावन म्हण आनी एक पेशंट मागोन आसा. फादर पियो बरें काम दी दुबयंत आपल्या भुरग्याक म्हण मागोन आसात. फादर पियो विनंती करून आल्वेंडिसोची कोंकणी बरी कर म्हण मागोन आसात. सगळी बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार Aman mere kur pemrele somje sanata sram ta ton sodin आन सदैव फळ तुजे कुशें जेजो. भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पेंक तिरनिदिक आता आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसा तन सदा सुरता आमेन जयच्या पवित्र काळजा तुझे रामध्यता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराची नात. आतां मागचे ते म्हाका लागतले म्हण खंडीत भरवंस म्हाका आसा. पप्पा मम्मीक बरी भलायकी मेळोवन दी म्हणून भुरगीं मागोन आसात. स्टडी हार्ड आसली. कॅमिस्ट्री बरी बरोवंक ना जाल्यार देव पावतलो म्हणल्यार परत मजतीन विनवणी घाल्या मागया. माट मंत्र फाटल्यान वेचें रावोवच्या खातीर मागोन आसात. तशेंच भलायकी संपोवन बरी करच्या खातीर एका भुरग्याक बरें घान शिकोवंक एकल्याक सुराच्या पिड्यांतले फाटीं येवच्या खातीर सुरो सोडणो नवें जिवीत जिवोवच्या खातीर बरी न्हीद पडच्या खातीर प्रिसिला वॉल्टर रोड्रिगस हांचे खातीर मागोवंक विनंती केला. मेलिटा जेराल्ड हांची एलर्जी गूण जावच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. तशेंच सांपियो कडेन एक कुटुंब मागता सपरेशन डायवर्शन तशें तें सारकें जावं दी. एकामेकाला सांगता ती येवं दी म्हणून मागोन आसात. परमनंट कामा खातीर मागोन आसा. डॉक्युमेंट काम जाल्यार आर्गां दिता. बरी सेरीक मेळिल्ल्याक पाद्रे पियोक वर्ता तरान आर्गां दिता म्हणटात. लायफ पार्टनर बरें मेळच्या खातीर इंटरव्यू बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी तशेंच जायत्या जाणांक कामा खातीर जायत्या जाणांनी मागोवंक विनंती केल्या. विजा ट्रान्सफर जावच्याक विनंती केल्या आनी तशेंच इंटरव्यून पास जावच्या खातीर मायग्रेन गूण जावच्या खातीर अलर्जी गूण जावच्या खातीर विनंती केल्या. हे सगळे विनवणे देवा मुखार आमी दवरया. सोमेच्या वर्त्या आदारांत सदांच बरेंपण हाडूंक तोच आमकां आदार जावं दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. तमान बरे कृपे मेळिल्ले समजे सांगता
श्रेम तू सदैव सदैव पॉल जगुशन जेजो भगवंती मरिये देवाचे मे आमोपेकाची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्याक जसं आधी तसं आता सदा सर्वदा तुझ्या पवित्र कळसा तुझे राव पात्यता येजेच्या पवित्र कळसा कष्ट दिला दैता आता काही नसता रावचे तुका साथ आमचे निर्भागी पातक्यांचे तुझी काकू दाखई तुझे आमची मोहळा वय मरियेच्या तुके सणे दुलबी कळसा मारी पात आम्ही तुझे लगे मागची कृपा तू आमका लाभई तमारणी काकू तिचे माये नमान आमच्या जीवा अमृत आणि भरोसा तुका मेलो मरता आम्ही परदेशीचे बळका या तुकाच्या कोणात असता अस्कार उसका स्वरम तू कृता करता तर आमच्या सगळे ते तुझे काकू तिचे डोळे आमचे परते आणि परदेशी प्राण तुझ्या गुष्य सदैव पड तुझो आमका दगई ये दाडी ये मगळे ये दुलबे ओंकार मरिये साम सुजे जेच्या पस्क्या बापा आमापसत विनंती कर संपियो आमापसत विनंती कर संपियो देवाच्या मगान पेटलेल्या आमापसत विनंती कर संपियो बापा कलतो जाऊनची येल्या आमापसत विनंती कर संपियो कष्ट अनुवरण तिरसन सांभाळल्या आमापसत विनंती कर संपियो प्रांत्यासीच्या पाटला उदरा आमापसत विनंती संपियो कर कपजिन वरतीच्या अलंकारा आमापसत विनंती संपियो कर समयच्या पाशाच्या गायने नटलेल्या आमापसत विनंती संपियो करीत सदैव भक्तीन भरलेल्या आमापसत विनंती संपियो कर कुमसाच्या सक्रमेत मुखान बापाचे काको दाखयल्या आमापसत विनंती संपियो कर विधेयपणाच्या आदर्शा आमापसत विनंती संपियो कर मग्नान तिरसन सांभाळल्या आमापसत विनंती संपियो कर तुझ्या संधीपणान कलतो झाल्या आमापसत विनंती संपियो कर सौर्या जगा आदर्श चालल्या आमापसत विनंती संपियो कर आत्म्याच्या बचकते वावरल्या आमापसत विनंती संपियो कर फिरे सांभाळायच्या दाईजा आमापसत विनंती संपियो कर गरजेवदा तक्षण पाऊंच्या आमापसत विनंती संपियो कर तुकोलो मर्थांच्या भरोशा आमापसत विनंती कर संपियो आमा समेत संजादारा आमापसत विनंती कर संपियो आमा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही पावजांचे खातीर हे देवा तुझ्या सेवका संपियो समर्पित चिडिया का पावणे देऊन वेद कृपे देण्याने भरलोय आणि भगवान फ्रांसियासीच्या शेजान क्रिस्त या जग जाऊन मागलोय तुझ्या मागण्याने बनेवरे आम्ही आमका पावस झाल्या बेसान तिरसणे राहून क्रिस्ता सक्सेसा जाऊन येऊन आमका तुझ्या कृपे देण्याने भर म्हणून आम्ही मागता तुझ्या बुद्धा जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमका आशीर्वाद दे आणि तुमका सांभाळो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पाको आणि तुमची दया करो आमेन सर्वेस्पर तुम्ही सांपिवचे धरले भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी पळादे करो आमेन आणि सर पदवेदाते बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन बली भेटून टेम्पलान तुझ्या बापा दरबाराच्या नाना मौना संगी वर्णिता तुका रायास संसाराच्या केदो बोतो तुझो वैभव गायता तुका हरीची वाकणता महिमा सूर्यो चंद्र दोंगर तू मोड करपे सागो आयल्या बली भेटून टेम्पलान तुझ्या बापा दरबाराच्या लाना मौना संगी वर्णिता तुका रायास संसाराच्या मुखच्या बाबिणीनो देवा गारका दिव्या देव सुपकार बावड्या प्रत्येक तरान तुमका सर्वांगी मिसच्या बलिदानाक वर्त स्वागत हांव मागता आणि मिसच्या बलिदानांत पादवेच्या वर्त्या मजतीन जायते बरेपण आमकां लाभच्याक चडन चड पान पात्र पियो बरे आमी देवाक लागीं सरच्याक आमकां तो आदार जावं दी पवित्र रचनावी मिसचे बलिदान माय मोगान आरंभ करुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त दय म्हज्या मगच्या भाव भयणीनो, देवान केल्लें सर बरेंपण आमी वाखाणटा आसतना ताचे सांगात एक जावन जियोंक तो आमकां हर एका वेळा आपणे दिता. कित्याक देवाक आमची गरज आसा म्हण न्हय, पूण ताचो तो मोग हर एक घडी तो वतनूच आसता. आमचे खातीर तो मोग तो दाखोवनूच आसता. आमी तेच प्रमाणे जाल्या तर आमचें जिवन ही सुखीचें, संतोशाचें, समाधानाचें जाता. कित्याक आमी ते तसले गूण मेळनात की म्हळ्यार आमी ते दैवीकपण सदांच जियोंक पेसाडना. दैवीकपण सदांच जियोंक पेसाडले तर आपुरबाय तरान आमी हेरांच्या जिवनांत जायतो बरो पात्र आमकां भोगूंक फावो जाता. तसलें बरेंपण देव आमकां दिवच्याक आपयता. हर एकल्याच्या जिवनांत कशें मौसाच्या वाटेर वयच्या त्या दोगां सिसांच्या जिवनांत ताणें बरोसो बरोलो की त्याच प्रमाणे आमच्या जिवनांत तो बरोसो बरोवन दी म्हण मागया. उणेपणांतल्यान बर्दिकन दी देवा म्हण ताचे लागीं विनंती करया. हांव पातके सर पदधरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो हांव सरून सांगता. मनाचें तोंड वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून म्हगे सदां संवकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमचे एकाकृत करूं आमचे बातकां बगसून आमकां सजनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. Te sawai hapari asante. Argamalidan alwin ani jyoti rosario.
Jess Alvarez आणि पॉल मिस्के त्याच्या आत्मकथे लॅम्बर्ट अल्वारिस हर कंपनीता नवीन डी पावला आणि कुटुंब हर कंपनीता लश्य बरावो हर कंपनीता ऑल्विन कोन्सेसो सगळ्या कुटुंबातल्या आत्मकथे ऑल्ड्रिन डिसोजा गरजेवताच्या आत्मकथे सेलेस्टिन मिनेजर्स कुटुंबातल्या आत्मकथे सेलेस्टिन मिनेजर्स ब्रायन मॉरस हाचे वेकेन्स रिकवरी जावच्या कथे सेलेस्टिन मिनेजर्स कुटुंबातल्या आत्मा खातीर आणि लुसी मार्ताचे आत्मा विन्सेंट मार्ता हर कंपनीदान फ्लेवी डिकोस्ट आणि कुटुंब सेंट अँटोनी हर कंपनीदान जेसिंदा मोनेस सेंट रोचक हर कंपनीदान जोएल मोनेस स्पेशल इंटेन्शन आणि हर कंपनीदान सायरस पिंटो आणि तसेंत प्रतिक्रिया बसत आणि हर कंपनीदान बीना पिंटो सो ते खातीर आमी मागता आसतना देवाच्या वर्त्या आदारान संपेच्या मनान आमी विनंती करया प्रार्थया सर्पदेदा आणि सृष्टीच्या देवा तुझ्या देवी कृपेन तुझ्या जगात संपियो तुझ्या पुताच्या पाशवा जगाने नेटोन तुझ्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय अजेंदाच्या आमी सदरे तुझ्या कडेन मोगाची दाम आमकां उगडापी केली तुझ्या मागण्याच्या आदारान आमी सदां क्रिस्ताच्या पाशवान एकवटावर रावूं आणि संतोषान तुझ्या महिमेन वांटेली जावं आमकां पाव कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुताचे जो क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुझे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्य पुस्तकांतले वचप एक दीस पेद्रू आनी जुआंव दनपरा उपरांत 3 वरां जाताले त्या मागण्याक देवळाक वेताले तवळ जल्मात जावनूच तोंटा आसले एकल्या उखल व्हरताले देवाळे वेतेले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवाळाच्या सुंदर दारवटो म्हणटा त्या दारवट्या सरचेन दिसपट ते ताका हाडून दवरताले पेद्रू आनी जुआंव देवाळा भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली पेद्रू आनी जुआंव दोगूय सांगाता पळोवंक लागले उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें तो व्हरतो तोंटो आपणाक आईपणे मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटान तांकांच पळोवंक पडलो तेजो पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना म्हजें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो तक्षणाच ताच्या पांयाच्या पावलांक आनी गांठींक बळयलें तो सटकर उठोन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो ताचे सांगाता देवळान भितर सरलो तो चलता आनी देवाक वर्णिता तें सगळ्यांनी पळयलें देवाळाच्या सुंदर दरवळ्या सरशी बसतालो तो भिकारी फस्ट म्हूण लोक ताका वळखलो ताका घडलें तें पळोवन ते शिरमेले आनी अजाप जाले देवाचे उतार हे देवाचे वडुकार सर्वेस्पोराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरीच जावं सर्वेस्पोराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरीच जावं सर्वेस्पोराक वाखणा ताचे नांव हर्सिया पर्जा मोदें ताची कार्यां परगड करा ताका तुमी गितां गाया ताची होगळीक उसारा ताची सर्व महात कार्यां वर्णिया सर्वेस्पोराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरीच जावं ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा सर्वेस्पोराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरीच जावं सर्वेस्पोराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा सर्वेस्पोराक सोतेल्यांची काळजा संतोष बरीच जावं
पाच्या साकरा अब्रामाच्या भुरग्या बाळांनो, ताणे विसरून काढलेल्या इस्रायलाच्या संततीच्यानो, सर्वेस्पर म्हणतात तोच आमचो देव, ताची विधी नियमा आख्या संसारार चलता. सर्वेस्पराक सोदलेल्याची काळजां संतोष बरी जावं. सर्वेस्पराक सोदलेल्याची काळजां संतोष बरी जावं. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. दिसो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोग्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. साम लोका बरमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिवान जाल्या त्या साईतरा दिसा ताचे मदले 2 जण जेरुजलेमांत 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नांवाचे हळ्ळेक पयण कन वेताले. घडयल्या सहज संगती विशयान ते एकामेकाक उलयत आसले. अजून सांगात उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बरोबर चलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. ताचे दोळे बांदिल्ले बरी जाले. जेजू तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ थंयच रावले. तांची तोंडां पावुल्लीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोपास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? ताणें जाप दिली, जेजू नाजरेना विशयांतलो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतराण आनी करण्यान एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें परमण दिवच्याक दंड दिलो आनी ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवण हाडटलो तो होच म्हूण आमी बरवसून आसल्या. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकातूंक केलें. तो उजवडच्या आदीं समाधी सर्सी गेल्यो, पूण ताची कूड ताका मेळनासतना तो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी ताणें तो जिवान आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सर्सी गेले आनी स्त्रियांनी सांगल्या बरेन तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तळचेचून तांकां सांगलें, तुमी कांय समजणी नातले. प्रवाद्यांनी सांगलें, सगळें सत्मानून कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेन रिगच्या आदीं हें सगळें सोदची गरज आसची न्हय. उपरांत मयजेत हांव सुरू कर. सर प्रवाद्याने सगळ्या पयत पुस्तकी आपणाचें बरयलां तें ताणें ताका विचारून सांगलें. उलयत वता तांकां वचोंक जाय त्या हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें, पूण तांकां ताणें परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटालो. देखून तो तांचे सांगाता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, आर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदुआं तांचे दोळे उक्ते जाले आनी ताणें ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नापयन जालो. थोडे एकामेका ते म्हणोंक लागले, वाटे तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेटतलें न्हय. तेच घडये उठोवन ते जेरुजलेमा फाटीं गेले. ते 11 जण आनी ताचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, स्वामी खरोच जिवान जाला. सिमांक तो दिश्टी पडला. तळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयान आनी उणो म्हणटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू
जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळयले आमी त्या सिमोसाच्या वाटेर वयचे दोग जाण सेस कांयच ना हर एकी संपलें म्हणून त्या जेरुजलेम वरती सकत येवची होली ऑफ होलीज पवित्रते बरयलो जागो थंय तावन ते एम्माउसाच्या वाटेर वता आसतना क्रमेण तांचे थंय आसलो तो उरूप दिसोंक मेळना तोंडां बावुरलीं पूण स्वामी केन्ना तांच्या जिवनांत एंट्री मारता परत तांचें जिवन त्याच पयल्या जिवना बरें तो करूंक शकता त्या देखून ते तितली वाट सोलोन आयिल्ले जाल्यार दीस बुडलो जाल्यार केन्ना जेजू तांचे तो नापयसलो आनी जेजू म्हूण तांकां कळ्ळें त्याच घडये ते पाटी बैसारले जेरुजलेमाच्या वाटेक आपल्या सिसांक मेळोवंक तांकां सांगोंक आनी तांचे द्वारे जेजू करो क्रिस्त जिवान जाला म्हण ते परगट खबर ते पास्तारच्या पाटी गेले पुरसाण ताणें लेखूंक ना कित्याक जेजू आमच्या जिवनांत आसतना पुरसाण आसना मोगाचें न्हू जेजू पुरसाण दिवंक येवना पुरसाण काडूंक आयला जेजू जडाय दिवंक येवना जडाय आशिल्ली काण हळू करूंक आयला जेजू पिडा दिवंक येवना पिडे जावन तुका मुक्त करूंक तो आयला तुजे कश्ट जावन तुका ते कश्ट हळू करूंक तो आयला तर आमी समजून घेवचें इतलेंच जेजू आमच्या सांगात आसतना कितेंच उणें आमकां आसचें ना जावंक बरो सोडतोड आमी करची पडटली जावंक बरो थोडे फावटी आमकां कळीत नासतना आमची कूड नित्राण जाता आमच्या थंय हुरूप उणो जाता बेजाराय भरता हें सगळें काण उडोवंक एकच एक वखद जावन आसा जेजू तो आमच्या काळजांत आनी मनांत आनी कुडींत आनी आमच्या जिवनांत रिगलो सगळें बरेंपण थंय जालें एम्माउसाच्या वाटेर वता आसतना निराश जाल्या सिसांक हुरूप बरयलो जेजू तुका आनी म्हाका हुरूप बरोवंक आमच्या संगाता सदांच राज करता आमेन. बेटोणे गीत पेज नंबर 105 C1. बापा बेटोच्या काणी पाती आमी पोण भुरगी तुजी बापा स्वीकार करी काणी घे बापा ही काणी कामची घे बापा ही काणी कामची घे बापा ही काणी कामची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद दाद्या बापा मानता तसले सामनो मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नियते सेवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा तुझ्या सेवका सांबियोचे उगडास काढून आमी दाना तुका भेटयता ते तो मानून घेण्या आनी तुझ्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां सस्ताच्या जिविता व्हरून पावो आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वदा आनी सश्टाच्या देवा सरकाळी आनी सत्य आमी तुका दिन वसूंक फावो काय न्ही दिसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या संत भक्ता सवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तेज्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणे दोरी तूं आमकां एक आदर्श दिताय तुज्या मागणेच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुज्या कृपेच्या मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणी ते एकवटयताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे सक्सेस जावं ताच्या महिमेत आमकां वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूत आनी संत भक्ता सांगाती विश्वासाने व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एकाच ताळ्यान गायता.
पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सदांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरंच तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची इच्छा रे तुझ्या पवित्रत्म्या धडोन हे देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता जाऊन ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडो आणि रगते आपल्या सुखुशान कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कोडो तुमचे बसत समर्पणची तेच परिचय जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें ही तुमी सुमेस घेयात आणि हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सश्टी करारचे रगत फातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे बसत आणि सुमेस मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात But so good for good to you. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही बापाचे माणस पुन्हा जीवन माणस मी भक्तीपणे उगड्यास काढता आणि व जिविताचो उडा आणि सोडीची काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केले ते करून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूचे कोड आनी रगत सेवतेला आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक की आपले तुमचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास काडे फ्रांसीस तुमच्या बगेन बापा पीटी पॉल आमच्या गोळी बापा सगळे आज की वर्ग बराबा ठीक आपली ती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो तो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्ता तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कार्मरे देवाचे मागीर संगती भगेन दोन ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर आसीस फ्रांसीस संपाद पियो समांतोनी आणि समक्लारा बरोबर सजनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गाव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याचे जोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वांना आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन सुम्यान मोगान केलेले प्रार्थना भक्तीन सांगता म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या मगसितां
तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंस आमकां दी सर्गीचे बागडे आमच्या सुरंदार जेजू क्रिस्त जेणे भरोशान दिला आमकां तुज्या उदार काकूळ दिन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकाशांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दोन तांबडे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी बरोबर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जेत आनी रातवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती समाधान आनी माये मोग सदांच तुमचे सोवे आसो माये मोग असो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी मोगाच्या बाबेने पळय आमचो सोवी जेजू सदांच आमकां राखसो आमकां पोसो भरोशाचे किरणां आमचेर पांकवसो आनी आमचे सगळे कश्ट हळू करचो जेजूस हाचे जेवण आपयलेले आमी सर सुभागी म्हाका भलायकी मेळटली सोम्या तुका काळजान तुये म्हण मागता सोम्या देवयानी बदल्या स्वागत जेजू स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान राव तूं म्हज्या भर प्रकाशान राव मोजे सांगाता उडो सोम्या तुजी दिवसो वत्या मोगा पोस करताय मोजो तुमकां सेवसो तुजी येतलो तुजे थंय रावतलो स्वागत तुका दुर्बळ्या काळजान राव तूं म्हज्या भर प्रकाशांत ते सर्गीच्या राव म्हजे सांगाता
प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सष्टी जिविताच्या काळात तुवें आमकां दोशी केलाय. सांप्योच्या दशमी घेवगाणी आमच्या निस्वार्थी सहद्वारीक आमी तुका महिमा देवगाणी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जिवान सर करपा ते म्हण आमी मागता. आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवे दादे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगेच्या भाव भयणीनो, पाद्रीपेच्या नव्यानात आराधनात आणि मिसाच्या बलिदान आणि तू बघिता जाल्यार तुमकां सर्वांकी देव अपुरबाय तरान सांबाळून दी आणि ताचे विस्तार आशिर्वादाने बरोवन दी. येवच्या हप्त्यांत मंगळारा, बुधवारा आणि शुक्रारा हांगा नव्यान आसचें ना आणि रेतेरी आसचें ना. आमी चड काबूजीन फ्राद चॅप्टर ऑफ मॅथ्स जायते वर्सां उपरांत जावन सो ह्या खातीर आमी बेंगलोर वेतले. सदांची मिसां आमचे बिजेचे ह्या जागेवन हांगा भेटयतले सकाळी 6:30 वरार आणि सांजेर 6 वरार. ताच्या मद्यागात खंयचेय देवासपण हांगा चलचें ना. एक हप्त्या खातीर मात, उपरांतल्या हप्त्यांत परत आसतले. ह्या हप्त्यान मोगाचें न्हू दैवीक काकूचे नव्यान सांजेर 5:30 वरार तेर्स, मोटव्यान आराधन 9 आणि 6 वरां मिसाचें बलिदान हर एका दिसा ह्याच कोपेलांत कोंगणेंत आसा. आणि पिडेसाचो दीस परवां शुक्रारा 5 तारखेर 10 वरार आराधन पिडा कोणकरचे पेकवणेचें आराधन आसतलें. 11:30 वरार मिसाचें बलिदान आसतलें आणि 12:30 वरार जेवणाची मांडवळ केल्या. तेलाची माखवणी त्या दिसा आसतली. पेस्ताचो संभ्रम आयतारा आसतलो. 9:30 वरार आमी पुरुशां ल्हान एक मोठ्यान आराधन आणि उपरांत परगट तरान देवान केल्या सर बरेपणा खातीर ह्या सगळ्या कोवेंदाच्या बोवारी एक आमी पुरुशां काडटल्या. 10:30 वरार आमी मानाचे वाती वांडतल्या, मुर्दो मांडतल्या. ताचे उपरांत मिसाचें संभ्रमीक बलिदान अधिमानादीक दोतोर लुईस पाल्सोजो निवृत्त बिस्प आमच्या मंगळुतीसचे ते भेटयतले. तुम्ही सर्वांनी येवचे मोगाचें न्हू. बेगीनच तें कार्य जातलें. लागभाग 12:15 म्हणल्या बरी आमी जेवण दितल्या. 12:30 ह्या 1 वरा भितर तुम्ही सगळ्यांनी घरा पावोंक जातालें. जायते कार्यक्रमां तुमकां आनी आसतली. त्या देखून खंयचेय दुसरें कार्यक्रम त्या दीस आमचे ना. पुरुशां आणि संभ्रमीक मिसाचें बलिदान हाका तुम्ही जायत्या जाणांनी येवचें. हेरांक तुम्ही सांगचें. दैवीक काकूचे वर्ते मजतीन आमी मेळिल्ले स्वरूपकारां आर्गां दिवचे. दैवीक काकूचे इमाज येदोळत पेंट जावन आसा आणि ताका येदोळ स्पॉन्सरशीप आमकां मेळ्ळा. आणि फेस्ता बाबतीन मिसां मुर्दोम पिरचेंत आणि मेन पिरचेंत दिवंक तुमकां अवकाश आसा. त्याचे सगळे दफ्तरांत ते नोटिसां घाल्यात. तुम्ही पळोवचे आणि त्या प्रमाणे फेस्ताच्या बाबतीन तुमकां कितें दिवंक आसा, ह्या जेवणाक कितें कॉन्ट्रिब्युशन करूंक आसा आणि पुलांक कितें कॉन्ट्रिब्युशन करूंक आसा तुमी तें करयेत. तुमकां जायतो अवकाश आसा. तुमच्या उदार मनाक आमी राखोन आसा. तर देव तुमचे दराळ आशिर्वाद घालून दी आणि देवाची वर्ती मांडवळ तुमच्या जिवनात जावं दी. वचून आत क्रिस्त शांतीन आणि मगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सुमेचे नवे आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सम्यतायेन आयक आमचे मागणे. आनी आमचे पाप तुजेची पावोन दी. सरस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मंगळा बापा आमचे तुवें सांप्योच्या विनवणेन वतल्या सरगुरपे देण्यापासून आमी तुका आर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तनूप जाता आणि मनशां दोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगा झाडलेल्या उण्याचे तुजे इश्टार आशिर्वाद घाल. हे उणे स्वीकार करतले आमकां बरी भलायकी घटाय आणि पोशार मेळो आणि सर पिडाशिरा गुण जावं. हे मागणे आमी भोवतेर बावडटान सांप्योच्या विनवणे मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे. आमेन. निर्गमन गीत पेज नंबर 269 K1. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्तानांतलो जीवन जाला आणि केदीस मोड आसना. हालेलुया
स्मरणांतलो जीवन जाला आनी केदी स्मरसोना पास्काचे ते सकाळी शिळा लोटले ते वेळी अंतदुस फाटलो सूर्य उदेलो जेजू पूर्ण जीवन जालो संसारात प्रकाश पावलो हालेलुया हालेलुया स्मरणांतलो जीवन जाला आनी केदी स्मरसोना हालेलुया हालेलुया स्मरणांतलो जीवन जाला आनी केदी स्मरसोना मोगाळ पुत्राचो आशीर्वाद दिव आमकां Sam Padre Pio, आमपासोद विनंती कर बगेन कुसाचे कुवे नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.